पर्वरी सध्या 2-3 दीस जाले आयकपाक येता की उदकाची शॉर्टेज आसा. ताकाच लागून आमी ग्रावंड रियलिटी चॅक करपा खातीर पर्वरी आयिल्ले आनी अशेंच आमकां दिश्टी पडलें की पर्वरी सारकी उदकाची शॉर्टेज आसा. काही लोकां कडेन आमी उलयले, काही लोक आमचे कडेन उलयले कॅमेराचेर, काही लोक उलोवपाक सोदनासले, ते कारणां वेगळीं वेगळीं आसा. परंतु जी तिळारी कॅनलाचें जें काम चालू आसलें ताका लागून डिले जाला कामांत आनी ताका लागून जें कॅनलाचें उदक आजून पर्यंत सोडूंक ना. ताकाच लागून जें नॉर्थ गोवा उदक सप्लाय जाता फ्रॉम तिळारी ते उदक खास करून पर्वरी मतदारसंघात पावपाक उशीर जाल्ल्या कारणान लोकांची हांगा हाल जाल्ले आसा. वचोन ते पाहणी तरी करुया बा कितें एक्चुअल सिच्युएशन आसा तें. पण हांगर येयल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें कितें हे कॅनल आसा पळय ते ड्राय पडलेले आसा आनी काम अर्दवट आसा. आतां पयर WRD मंत्री डॉक्टर सुभाष शिरोडकर आमकां सांगलें कितें 4 दिसांनी तुमकां रेगुलर उदक येतलें म्हणून. आतां उदकाचो आतां ना पता ना. आतां मंत्री खोटे कित्याक उलयता तें म्हाकाय खबर ना. एक दीस दिसा उदक सोडलें 2 वरां आनी कॅनल जर हांगा ड्राय पडलेले आहा जाल्यार आमकां उदक गावतलें कशें? कलंगूट, कांदोळे, अंजुना, शापोरा ह्या जाग्यार हॉटेलां आसा आनी आतां हो ट्युरिस्ट सिजन आहा. म्हाका दिसना की कोणें आज पर्यंत कलंगूट, कांदोलीम ह्या जाग्या वयल्यान उदकाची शॉर्टेज आसा म्हणून कोणें कंप्लेन केल्ली आहा. दुसरी लॉबी आसा टँकरवाल्यांची. टँकर जे आसा पळय गव्हर्मेंटाचें कसलेंच नियंत्रण ना. आयज 1000 रुपया टँकरवाले चार्ज करता. तर आज लोकांचे प्रॉब्लेम अशें जाला की लोकां लागीं हांगा स्टोरेज फॅसिलिटी ना, कसल्योच स्टोरेज फॅसिलिटी ना. म्हणल्यार बुडकुले, कवशे, बॅरलां बिरलां तसली कांय व्हडलीशी ना, कित्याक लोकांक PWD उदकाची संवय जाल्ली आसा. ग्लेजान वचून ते वचून ऑफिसान वचून सांगून लायन घेतला ते सरसून म्हाका तुमकां अजून नळ दिवंक ना म्हणटा तुमी? आमकां नळ आसा रे बाबा, नळ कित्याक ना, नळ आसा, उदक नळाक उदक येयना, ते उदक येयना. म्हाका दिसता कोण जे पब्लीक रिप्रेझेंटेटीव आसा पर्वरचे बाबा खंयच्या टायमार खंयच्या भागांत उदक सोडटले ही जर म्हायती मेळटा जाल्यार एक अंदाज तरी येता बाबा. लोकांच्या मनान ती एन्जायटी आसता फाल्यां बाबा उदक जाय आसचें ना, जावं येतलें जावं कितें. आनी केन्ना केन्ना उदक अर्द्या वरा खातीर येता, बारीक येता, पिरी पिरी येता आनी वता, तर लोकांक खबर आसा केन्ना येतलें. उदका खातीर लोक सारके तळमळटा, तांकां उदकाची सारकी गरज आसा. ताका लागून WRDन बेगींतल्या बेगीन हे उदकाची समस्या ती दूर करची अशी लोकांची मागणी आसा. पर्वरीच्यान प्रोटेक्टा खातीर रुपेश राऊत.